तो पुलिसात तो व्हिडिओ व्हायरल जाता तितूंकूय तो म्हणटा आपण पिसो तू आवट जाल्यार गव्हर्मेंट अपॉइंटिंग पीपल हू आर नॉट ऑफ अनसाउंड माइंड बिकॉज ही हिमसेल्फ इज सेइंग दॅट ही इज आपण तुमकां सोडून हाडटलो आपल्याकडे सगळे मिनिस्टराचो सगळ्याकडे पावर आहा म्हणटा सरकारी कामगाराकडल्यान सतवणूक जाता म्हणून बेतूल वाठारांतल्या लोकांची कागाळ रातचे 12 उपरांत मोठ्या म्युझिक लायता नशेंत लोकांक अब्यूज करता फोगोट्यो लायता ह्या सगळ्या गजालींक त्रस्त जावन लोकांनी पुलिसेंत कागाळ केल्ली मात ताचेर कांयच एक्शन जाली ना म्हूण अखेरेक लोकांनी साऊथ गोवा कलेक्टरांची भेट घेवन हाचेर एक्शन घेवपाक तांचे कडेन मागणी केल्या। तांकां रिप्रेझेंट करपी वकिलान सांगिल्ले प्रमाण ह्या सगळ्याचो एका कॅन्सर पेशंटाक लेगीत खंय त्रास जाता। पळोवया पुराय बातमी। माझे घर आसा ते अनडिवायडेड पण माझे भाव दोग जाण आसा तांकां हांवें सिंक मारल्या ते माझ्या नांवाचेर आसा तो कितें करता म्हाका कांय सांगना ती भरली म्हणटकूच आपूण काडूंक पळयता पण हांव ती काडूंक दिना म्हणटकूच ते पोलिसान कंप्लेंट केले म्हणटकूच तो पोलीस म्हाका समन्स धाडटा म्हणटा तो आयलो घरा कडेन आणि प्रदीप खंय आसा हांव हांव आसा तुका आपयला म्हणून पावलो सरान आमी सरान कित्याक आपयलो तर तुका आपयला ती भावान कंप्लेंट केल्या तो आयलो सिवील ड्रेसान हांवें सांगलें सिवील ड्रेसान आयला तूं म्हाका आपोवपाक आयला तुका ड्रेस ना तुका हें समजना म्हाका तो तूं समन्स घे आनी यो मागीर तो गेलो समन्स हाडपाक अजूनय येवना तो आनी अशें हे पळोवपी बीजेपीचो सेक्रेटरी वायस प्रेसिडेंट आनी तो अशें करून म्हाका सदां सतयता घरा कडेन मोठे फोन काडटा आनी ते मागीर आपूण पुरयता आनी तो सगळ्या तशेंच आसा ते हांवें पुरयता अशें करून तो म्हाजी खळी आसा उदकाची तो आपल्या वटेन ब्लॉक करता आनी ह्या वटेन फुगयता हांवें कितले ते हें कंप्लेन केली ताका मागीर तो हें कांय करना मागीर अशें करून आमकां सतप जाल्यार कशें जातलें ते दोग तीग जाण एकठांय जाता आनी म्हाका सतयता मागीर हांवें कितें करपाचें कितें करता मस्ती करता पयर म्हजेर 2 फावटी एकदा बेश्टी म्हणून हांव ओगी रावलो दुसरे फावटी म्हजे आंगार येयलो गाडी घेवन सारको आनी हांसता आयतार दीस आनी मागीर म्हणून आयलो कितकी मस्ती कर आपण तुमकां सोडून हाडटलो आपल्याकडे सगळे मिनिस्टराचो सगळ्याकडे पावर आहा म्हणटा हांव नांवां घेयना कोण ते मनशाची म्हटल्यार असो सांगता कोण तूं भियो नाका म्हणून कोणाक हेका कळ्ळें तेका लागून हो चड मस्ती करता सगळे आनी सगळी आमची गांवाची वाट लावन उडयल्या देवळा कडेन पासून मस्ती करता तोच आनी ताका सोडून हाडटा। तुम्ही आता एक नरकासुराक व्हिडिओ पयलो आसतलो तेजो गन घेवन नाचतालो पुलिसांच्या फुडें आनी आफ्टर आमी तेची कंप्लेन केली बट कांयच एक्शन ना वयल्यान तो गव्हर्मेंट सर्वंट LDC तो सब रजिस्ट्रारान केप्या बट तेका कांयच एक्शन जायना तेचेर आनी मल्टिपल कंप्लेन्स आसा तेचेर आनी पयर आतां तो तुळशीच्या लग्नाक परत येयला घरा कडेन फायरिंग करतालो गन प्लास्टीक गन ते ओके बट भंय दिसता न्ही लोकांक। The neighbors, basically one of the neighbors over there, he is a cancer patient. And this guy comes and is creating a lot of nuisance over there, which is causing a lot of harassment to that old person. Besides that, take a video hai, which we will share with the media, wherein take a video to district pada to temple भितर येता तो बॉम्ब काटा आणि लोकांनी दुर्गाची उडयता, which is not required. तो पुलिसात तो व्हिडिओ व्हायरल जाता तितूंकूय तो म्हणटा आपण पिसो तू आवट जाल्यार गव्हर्मेंट अपॉइंटिंग पीपल हू आर नॉट ऑफ अनसाउंड माइंड बिकॉज ही हिमसेल्फ इज सेइंग दॅट ही इज मेड सो there should be some strict action against him because otherwise these people will never get justice and this is just half of the crowd that has come over here. Rest of them they are over here since 3 o'clock. Rest of them have gone home. Been filing complaints since September of this year till presently November and this man has been harassing them constantly and especially during festival time which is Ganesh Chaturthi time and during Diwali vacations by harassing them by in the temple premises throwing bombs in their house, firing guns towards them, toy guns and harassing them by various other means. However, despite filing so many other complaints to the police authorities, the police have failed to take any action against them and have only referred the matter to the deputy collector for a law and order situation, which that too they have not taken much action by giving us a date almost a month from today. However, after meeting with the collector, she has assured us that she will take immediate action and expedite the matter and try and move this matter along as quick as possible.